नमस्कार. आयज गोंय राज्यांत सगळीकडे म्हजे घर योजनेची अवेअरनेस स्वता गोंयचो मुख्यमंत्री जातीनिशी सगळे कार्यक्रम अटेंड करून जनरल पब्लिकाक दिता. मांद्रे हांगासर जो कार्यक्रम जालो त्या कार्यक्रमाक एक पंच वांगडी म्हणून लोकांक हाचो कितें फायदो आसा, कितें बेनिफीट आहा हें जाणून घेवच्या खातीर स्वता हांव त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसलो. आणि तशा प्रकारचे सगळ्या पंच वांगड्यांक इन्स्ट्रक्शन्स थ्रू म्हणटात तशे गव्हर्मेंट मशिनरीजय बी आसलेले की सगळ्यांनी पर्सनली तो अटेंड करपाक जाय. सो कार्यक्रम अटेंड करतना अशें दिसलें की मुख्यमंत्र्याचें जें भाशण आसलेलें म्हणजे अवेअरनेस करपाचें तें खंय तरी एक वेगळ्या गुरमीन कशें दिसतालें. ताचेर अशें दिसता की तेंच्यांनी अजुनय जे त्यांच्या पयलीं जेंच्यांनी भाशण केल्लें राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडे हांच्या कडल्यान तेंच्यांनी बऱ्या प्रकारचें मार्गदर्शन घेवप गरजेचें आसा की लोकांक जेन्ना तूं भाशण दिता, लोकांक जेन्ना तूं खंयच्या स्किमीच्या बाबतींत अवेअर करता तेन्ना कशा प्रकारे अवेअर करप, दुसऱ्याचेर टिका करून दुसऱ्या वयलो आकस काडून विरोधकांक हें नाका विरोधकांक तें नाका अशा प्रकारची भावना जनमानसांत निर्माण करून स्वताची प्रतिमा वयर उखलपाचो हो म्हणटात तसो सामको लाजीरवाणो प्रयत्न मुख्यमंत्र्यान करपाचो. हांव ताचेर डिपली वचना. सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की गोंयांत 4 ऑक्टोबराक म्हणजे 2025 श्यामाप्रसाद मुखर्जी ह्या स्टेडियमाचेर इंडोर स्टेडियमाचेर भारत देशाचे गृहमंत्री अमित शाह हांच्या हस्तुकी हाचें लॉन्चिंग जालें म्हजे घर स्किमीचे. पण अजून पर्यंत त्याचे एप्लिकेशन फॉर्म हे म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान पयली फावट घडटा की जनरल पब्लिकांक त्याचे एप्लिकेशन फॉर्म आयज आमी म्हणटा डिजिटल इंडिया, विकसीत भारत आनी विकसीत गोवा 2037 आमी जर स्वप्न जर पळयता जाल्यार आतां 1 म्हयनो जातलो 4 नोव्हेंबराक ही स्कीम लॉन्च जावन जाल्यार वेबसायटीचेर म्हणटात तशें खंयच्याय CSCन वचून किंवा पंचायतीन हाची फॉर्मां खंयच अवेलेबल ना. म्हणजे इनडायरेक्टली हो कितें संदेश जनरल पब्लिका खातीर हो एक पार्ट जालो. तातूंत तेंच्यांनी मेजर स्टेटमेंट काल केला की ह्या स्किमीचो CRZाक फायदो जातलो म्हणून. इट वॉज अ मेजर स्टेटमेंट ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. आतां म्हाका जो SDM डेप्टी कलेक्टर जो हाचो इन्चार्ज आसलो ह्या प्रोग्रामाचो सरकारी शासकीय कार्यक्रम तो खंयच्या विशिश्ट पक्षाचो कार्यक्रम न्ही, ताका लागून जनरल सगळी पब्लीक थंयसर आसलेली. डेप्टी कलेक्टरान कितें करपाचें की CRZान जर हाचो जर फायदो आसा जाल्यार मोरजी टू तेरेखोल पर्यंत कोस्टल बेल्टाचेर फाटल्या दिसांनी जी हॉटेलां जी सील मारल्या तांकां पयलीं व्हरून फाल्यां तेणी व्हरून ती फॉर्मां व्हरून दिवपाची आनी तेंचें सील ओपन करपाचें. हें पयलें करपाचें काम. लोकांक बेश्टें गाजर दाखोवपाचें न्ही. ताच्या नंतर आयज ते म्हणटा कितें म्हजें घर म्हजें घर म्हजें घर म्हजें घर. आयज म्हजें घर करपाक तुमकां पयशे फारीक कर म्हणटा तूं. सरकाराक एप्लिकंटान पयशे फारीक करपाक जाय म्हणटा ते एज पर द स्क्वेअर मिटर. तुमकां जर सामान्य नागरिकांची गोंयकारांची इतलीच जर काळजी आसलेली जाल्यार हें म्हजें घर करतना जेन्ना 1994 गोवा पंचायत राज एक्ट एक्झिस्टन्सान आयलो ताच्या पयलींची जितली घरां गोंयांत आसात, जितली घरां इन द एंटायर स्टेट ऑफ गोवा आसात तेंच्या कडेन प्रत्येका कडेन हावस टॅक्स रिसीट आसतली, प्रत्येक घर मालका कडेन. आनी तेची हावस टॅक्स जो आसा जो फारीक करता तेची नोंदणी म्हणटात तशी पंचायत कार्यालयान रजिस्टराचेर आसता. जी ही नोंदणी हावस टॅक्स जो फारीक करता जेची 94च्या पयलीं जे लोकांची नोंदणी पंचायत कार्यालयान उपलब्ध आसा तूं एक ऑर्डिनन्स काड मरे हेच म्हजे घर योजनेन घाल मरे. तुका जर सामान्य नागरिकांचे जर पडलेले आसा जाल्यार ती सगळ्या घरांक म्हणटात तशी बाय डिफॉल्ट ती तेंच्यांनी हावस टॅक्स रिसीट व्हरून पंचायतीन दाखोवपाची. म्हाजी व्हेरीफाय कर म्हजें घर तुज्या पंचायत रेकॉर्डान रजिस्टर आसा की ना तें आनी म्हाका स्ट्रेट अवे तूं सनद इशू कर मरे. हे एप्लिकेशन भर मागीर तुजें तें सगळो प्रोसिजर कर, तुजे ते पयशे फारीक कर आनी मागीर तुका आमी सनद तुजो सगळो प्रोसिजर सारको आसा की ना तो पळयतले, सगळे व्हेरीफाय करतले. आनी जे वाचनान आयला जे माहिती प्रमाणे
some protected areas, especially CRZ, coastal regulation zone, forest land आणि tenanted properties are excluded from this scheme. आता CRZच्या लोकांक कसो कितें फायदो जातलो तो म्हाका खबर ना, पण जशें काल मुख्यमंत्र्यान भाशण केलें ते डेप्टी कलेक्टरान एक पयलें काम करपाचें तेणी, तेका ही सुवर्ण संदी आसा, जे बिझनसान जे लोक आयज अफेक्ट जाल्लेले आसा, जे आयज म्हणटात तशी जेंचेर आयज म्हणटात तशी उपास मारची पाळी येवं शकता, कालांतरान हे अशेंच चल्ले जाल्यार ती पयलीं फॉर्मां व्हर आनी त्या CRZांतल्या लोकांक दी, आनी जेंची स्ट्रक्चर्स मोरजी टू तेरेखोल पर्यंत जेंचे स्ट्रक्चर्स विदीन 500 मिटर्स हाय टायड लायनी भितर आसा तांकां ती फॉर्मां दी, आनी तेंची कोणाची सील मारली ती सिलां ओपन कर आनी फुडल्या म्हयन्याभरा भितर तेंच्या सगळ्यांचे लिगल करून दी, हें जर जाता जाल्यार. आनी दुसरी गोश्ट म्हणटा ती सेकंड जो हांवें जो सांगला पळय 1990 जे बेश्टे लोकांक गाजर दाखोवनाका. प्रत्येक वेळाचेर एका पक्षाचो म्हणजे ह्या पक्षाचो एक प्रोपोगंडा आसता, इलेक्शन आयले की स्किमी लॉन्च करप आनी लोकांक भितर गुरफटोवन दवरप. लोकांक गुरफटोवन दवरून लोकांक मूर्ख बनोवपाचो तुमी प्रयत्न करनाका. तुम्ही सिंपल कितें करा, 1994 आहा जर तुमकां जर कापासतात आनी तुमकां जर खरेंच जर तुमकां तळमळ आसा, तुमकां इमोशनल तुमी हें जावन जी भाशणां जी ठोकता पळय, आमकां लोकांचे पडलेले आसा, हेंकां लोकांचे पडले, तुमकां खरेंच जर लोकांचे आम जनतेचे गोंयकारांचे जर पडलेले आसा, पीपल ऑफ गोवन ओरिजीन, तुमीच एसेंब्लीन कितें सांगले 19 डिसेंबर 1961 हे डेफिनेशन आसा. हाच्या पयलीं जो कोण हांगा जो स्थायीक आहा तो मूळ गोंयकार म्हणून. आतां तुमी कितें सांगता की 2014 28 फेब्रुवारी 2014 पर्यंत कोणा कडेन जी 15 इयर्स रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसा, म्हणजे 1999 जो गोंयान वास्तव करता त्याच्यात कडेन 15 वर्सांची आसूं शकता न्ही. म्हणजे ताच्या पयलीं जे मूळ गोंयकार म्हणजे ताच्या नंतर जी जो हांगा भरणा जो जाल्लो आसा विशिश्ट लोकांचो, आय डोंट वॉन्ट टू टेक द नेम्स ऑफ द पीपल हू आर कमिंग फ्रॉम द अदर स्टेट, पण हे तुम्ही कितें करतात, कोणाक हेचो फायदो करून दितात. हे ओपोजिशनाचे म्हणणे कितें आसलेले की तुम्ही मूळ गोंयकारांक हाचो फायदो दिया, स्कीम जर बरी आसा जाल्यार मूळ गोंयकारांक फायदो दिया. तुम्ही फायदो कोणाक दितात, जो 99च्यान जो कोण हांगा येवन रावला तो होलसेल रेटीन हाचो फायदो घेतलो. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीचेर हांव उलयतना, तुजे कम्युनिदाद इंडिपेंडंट बॉडी ते त्याचेर हांव वचना, पण सामान्य नागरिकांक जर तुमकां जर न्याय दिवपाचो आसा, मोठी जर भाशणां ठोकपाची आसा जाल्यार सामान्य नागरिकांक म्हजें घर करपाक तुमकां पयशे कित्याक दिवपाक जाय. अरे हांव आतां पोर्तुगीज काला पासून म्हजो जो कोण पुर्वज जे कोण येवन जे रावल्या पळय तेंच्यांनी जे घर बांदलां तेची सनद घेवपाक, तेची तुमचे डॉक्युमेंट घेवपाक किंवा ऑक्युपन्सी कितें जे डॉक्युमेंट्स तुमी जे दितले ते दिवपाक पयशे फारीक करपाचे तुमकां. तुम्ही सिंपल वेन तुमच्या कडेन जर तुमकां सामान्य नागरिकाचे तुम्ही विचारच करू शकना, आणि जर तुमच्या तकलेन जर तो विचार असलेलो जाल्यार तुमच्या कडेन सिंपल फॉर्म्युला असलेलो की 1994 जेन्ना पंचायत राज एक्ट आयला त्याच्या पयलीं आणि CRZ कायदो 1991 आयला. सो आतां आमी कितें म्हणटा, हेच्या पयलींचे जितले जे कितें आसा पळय जे पंचायत रेकॉर्डाचेर आसा मरे, घर म्हजें घर रजिस्टर्ड आसा, म्हज्या कडेन हावस टॅक्स रिसीट आसा जी पंचायत रेकॉर्डाचेर आसा, मागीर त्याचेरच तूं म्हाका डायरेक्टली सनद दी न्ही सामान्य नागरिकाक. तुमची ती एप्लिकेशन फॉर्मां आनी कित्याक भरून लोकांनी तुमच्या फाटल्यान नाचपाचें. लोक तुमकां मत घालना, गोंयकार तुमकां मत घालना. आनी CRZचे हांव कॅटेगरिकल स्टेटमेंट करता, लोकांक गाजर दाखनाका. आनी तुमकां जर खरीच CRZ वाल्यांची जर काळजी जर आसा न्ही जाल्यार फाल्यांच्या फाल्यां डेप्टी कलेक्टरान पयलें म्हणटा तशें मोरजी टू टेरेकोल तेणी फॉर्मां घेवन वचपाची, सगळ्यांक विदीन 500 मिटर्स STL लायनीन जे कोण आसा तांकां फॉर्मां दिवपाची, तुमचे फुडल्या 1 म्हयन्यान आपण रेग्युलर करता म्हणपाचें. आनी पयले प्रायमा फेसिया तेणी पयले हरमला वचपाचें, ती सिलां जी कोणाची केल्या पळय ती ओपन करपाची. आनी ही CRZची तुमकां स्कीम सरकारान लॉन्च केला, आपण तेजो गव्हर्मेंट डेजिग्नेटेड ऑफिसर म्हणून सांगपाचें. हे इतलेंच तेणी करपाचें. आनी ताचे बाकीचे जे कितें विशय आसा पळय तेजेर टप्प्या टप्प्यान सविस्तर येयला. भाशणां आमी खूब आयकल्या, गुरमीन भाशणां ठोकपाची गरज ना. लोकनायक जर जातलो कोण तरी जाल्यार तेणी लोकांचो लोकाभिमुख म्हणटात तसो विचार करपाक जाय, तेन्नाच तो लोकनायक जावं शकता. बेश्टे पोस्टल व्हायरल करून कोण लोकनायक हांगासर जावचो ना. भाऊसाहेब बांदोडकर एकूच जावं शकता, प्रताप सिंग राणे एकूच जावं शकता, मनोहर पर्रीकर एकूच जावं शकता. थँक्यू.